पेडण्या जो दर्गळे रस्तो आसा त्या रस्त्या संदर्भात ह्या आज काल एक्सिडंट जालो थंय एक अपघात जालो एक बायल आनी एक घोव मेलो म्हणजे हें उद्ध्वस्त जालें सगळें संवसार उद्ध्वस्त जालो हेचें कारण म्हणजे कितें एका एक त्या जाग्यार त्या रस्त्या वयल्यान बऱ्योच गाडयो वयतात आनी ते तुमी गेल्ले पडले तुमी त्या नंतर आनी एक एक्सिडंट जालो परत काल एक एक्सिडंट जालो आनी बारीक बारीक असो एक्सिडंट त्या रोडाक चालूच आसता म्हणजे चालू आसता म्हणल्यार तेचेर कितें तरी बंधन येवपाक जाय आयज आमी लेटर हेका दिलां आमी हांव उलयतां हांव पुलिशे कडेन उलयतां डायरेक्टराक हांव सांगता पयली गोश्ट पळय तुजें म्हणणें बरोबर थंय इमिडिएटली एक तरी पुलीस दवरूंक जाय पुलीस दवरता कारण हांवें पयलीं थंय गेलो पळय तुका थंय कितें जालां की मोपाव एअरपोर्टार वचपाक खूब त्रास जाता आनी त्यामुळे तांकां तें सांगलें पण हें तुवें सांगलें एकाच 2-3 दिसां भितर 3 एक्सिडंट जातात हांव इतके बॅड जाता ना रे थंय कितें तरी मडीक एक्सिडंट जालें पळयता शुअर पळयता आनी एक्सिडंट घेवपाक जाय हांव उलयतां सेवा कडेन उलयतां हांव इमिडिएटली पीआय डीवायएसपी कडेन उलयतां ताका इमिडिएटली कशें जालां हांगांतल्यान तुका मदीं जर पुलो रस्तो न्ही जाल्यार पूल क्रॉस पर्यंत कसो क्रॉसींग मेळना आनी ज्यो तेका सडनली लोक जे क्रॉस करतात तितलेच ओपन आसा आनी ते फास्ट गाडयो येतात आनी खंयच एक्सिडंट जाता पयर कशें जालें पयर परवाळे जालो तेची तेणें कितें केलें तो डिवायडर क्रॉस करून भायर सरलो आनी कितें जाता थंय ट्रकवाले पळय गाडयो भयंकर फास्ट तांकां खंय तरी मिटर हें जावंक पुलीस आनी मिटर तर ते हे दवरीत न्हू ताका जाल्यार खूब बरें जाता वेट स्पीड लिमीट स्पीड लिमीट 60 जावं 80 अशें दवरीत जाल्यार खूब कमी एक्सिडंट जाता त्यामुळे हांगा भरपूर फास्ट बरोबर Yes. आनी ते पळोवपाक एकदम ऑलरेडी हातात केल्या एसपी ट्रॅफिक ऑलरेडी लागलेली आज तुम्ही एक मेमोरंडम राज्यसभेचा MP तानावलेक तशेंच ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मवीन गुदिनो तशेंच दायित्व ट्रान्सपोर्ट आनी बाकीच्यांक दिल्ले आसा सो कितें इश्यू आसा तो नमस्कार हांव पेडण्या मतदारसंघाचो उमेदवार कमलाकर उमदसकर आज जो इश्यू घेतला हातींत एक्चुली काल जो धारगळे अपघात जाला आनी अपघातान एक घोव आनी बायल ही जागीच मृत्यू जाली तांचो संवसार इबाडलो ह्या संवसाराक ती अंतरल्या उपरांत एक काळीज सारकें बरोवन येयलें आनी अशी दुखद घटना केन्ना आनीक जावची न्हू अशें मरण केन्ना कोणाक येवचें न्हू हेका लागून कितें तरी प्रयत्न करचे अशें म्हाका दिसलें पूण आयज काल तो एक्सिडंट म्हाज्यान पळोवपाक जायना जालो हांव एक पत्रकार म्हणून खंय तरी बातमी करपाक वयतात आमी हांव थंय बातमी करूंक गेलो पूण तेंचो जेंचे जे देहाचे हाल अपेश्टा आनी तेचे विद्रूप पळोवन आनी जो ट्रक तेंचेर मारलो कसो मारलो कितें मारलो त्या ट्रकाक पळयतकीच कळटा तो ट्रक कितलो फास्ट आसलो कितें आसलो कांय खबर ना पूण ह्या ट्रकान त्या बावड्यांचो 2 जाणांचो जीव गेलो ट्रक हो जो आसा तो रिपेर करून आसलो तसो परत मालकाक मेळटलो पूण हे जीव 2 गेल्या तेंचें कितें हे 2 जीव गेले तेज्या बरोबर आनीक 2-3 त्याच विकाक पयर आनी 2 एक्सिडंट जाले एक थंय माजी पंच सदस्य तेजो मृत्यू जालो आणखी एक थंय अपघात जालो अशें अपघातांची मालिका थंय चालूच आसता आनी अपघाताची मालिका स्टॉप करतलो कोण हो मोठो प्रश्न आसा आमी गेल्या आयताराक गेल्या मंगळाराक एसपीक एक लेटर दिल्लें निवेदन दिल्लें की तुमी हांगासर एक्सिडंट जातात गाडयो वाडटात वाहन चालक खंयच्या खंयच गाडयो चलयतात तेन्ना तुमी एक थंय पेडण्या पुलीस स्टेशनार एक PI नेमचो परमनंट PI शिवाय ते एरियेक थंय
वाहतूक पोलीस नेमचे, पूण अजून पर्यंत थंय कांयच जाल्लें ना. हेका जाले 8 दीस जाले आनी ह्या 8 दिसांक 3 अपघात जाले थंय त्याच रोडाक. तीन अपघात जातकीर कितें दिसतलें? आमी कितें प्रयत्न करता कितें तरी स्टॉप करपाक तें जायना, खूब वायट दिसता. आनी म्हणटा कितें, आज होच विशय घेवन परत हांव आज उबो रावलो आनी हें निवेदन हें अपघात जावचो न्हू हेका लागून हें निवेदन घेवन हांव आमचे खासदार सदानंद तानावडे यांची भेट घेतली, तांकां हें निवेदन दिलें. प्लस डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट हेका निवेदन दिलें. प्लस मवीन गुदिनो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हेंकाय बी एक निवेदन दिलें. ताका मेळपाक गेल्लो पूण तो आमकां मेळ्ळो ना, तो खंय तरी मिटिंगेक गेल्लो. सुप्रिंटेंडंट ऑफ पोलीस हेकाय आयज परत आमी निवेदन दिलां ह्या जाग्या वयली हे जावचें. तशेंच पेडणेचो मामलेदार साळगांवकर हेंकाय आमी हें दिलां, निवेदन दिलां कितें हेचेर तरी कितें तरी तोडगो येवचो, हांगासरले अपघात कितें आहा ते कमी जावचे. आनी परत परत आमकां ही मडी पळोवपाक मेळटात हांगासर, ती आमकां पळोवपाक बरें दिसना. हेचेर खंय तरी रोख लावचो अशें ह्या निवेदनान म्हटलेलें आसा. आनी ह्या निवेदनान आमी म्हटलां जे भरघोस वेगान वाहनां वयतात, जास्त करून ट्रक वयतात, ते सायडीक रेतीचे ट्रक, खडीचे ट्रक, गुण्याचे ट्रक अशे खूब तरेची वाहनां घेवन माल घेवन अशे वयतात आनी ते इतके स्पिडीन आसतात तुमकां सांगिना. फुडलो कोण येता ताका सायडूय दिवपाक ते शकनात आनी तेजेर व्हरून सोमती गाडी मारतात, ताका इंजर्ड करतात आनी आपूण नामा निरा. कित्याक ते दुचाकी वाहनाचे इतके हाल जातात की सोंसपाक जायना आनी ते आपले सुशेगाद गाडयेन बसतात. कोण मेलो गेलो तांकां कांय पडलेलें ना. हेका लागून आमी हें आयज निवेदन दिलां. हेचेर बेगींतल्या बेगीन कारवाई करची. आनी आमचे खासदार शेट सदानंद तानावडे हेणी आमकां सांगलें की जो तुवें विशय मांडला तो एकदम गंभीर मांडला आनी खऱ्यांनीच ते म्हणूंक लागले काल पयर 2-3 एक्सिडंट जाले, तेंच्यांनी कबूल केले आनी तेंच्यांनी सांगलां हेचेर आपूण आयच्यान कारवाई करतलो. सगळ्या PI कडेन कोणा कडेन वरिश्ठां कडेन उलयतलो आनी 2 दिसां भितर कितें तो रिजल्ट तुका हांगासर मेळटलो इतकें म्हाका तेणी आश्वासन दिल्लें आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की सदानंद शेट तानावडे साहेब हे काम करतले आनी हांगासरल्यो ज्यो मृत्यूशय्या कितें आसा ती कमी जातली. तुम्ही एक समाजसेवक आणि तुम्ही असे काम करता, ते खरें काम आमदाराचें आनी पंचायतीचें. खंय तरी आमदार आनी पंचायत फेल जालो म्हणून तुम्ही ह्या हातून देवळान तुम्ही मेमोरंडम दिता. खरें आसा तुमचें. हें पंचायतीचें काम, स्थानीक आमदाराचें काम आनी हांगासरले जनतेचेंय काम. पूण आमी एक समाजसेवक आनी ह्या पेडणे मतदारसंघाचो विकास जावचो हेका लागून हांव ह्या दिसांनी झाले 3-4 म्हयने काम सुरू केलां. त्या अनुशंगान हांव थंय हो मेमोरंडम घेवन गेलो आनी खरें म्हणचे जाल्यार हेका खरोखरच आमदार हो सारको जबाबदार आसा. जर तर ह्या आमदाराच्या जाग्यार हांव जर आमदार आसता जाल्यार हांगासरले येवपी वचपी फास्ट येता वयता ट्रक तेन्नाच बंद करतलो आसलो आनी हे अपघात जावपाक दिवचो नासलेलो. ही हांव फूल गॅरंटी दितां. कित्याक हे असले मृत कितें गजाली जातात त्यो आमच्यान पळोवंक जायना. हांव एक पत्रकार, खंय वयता थंय हांव हें लोकांच्यो वेदना, लोकांचें कितें आसा तें हांव पळयतां, सहन करतां आनी हें सहन केल्या उपरांत अशें दिसता की म्हाकाय आमदार जावंक जायो आनी हें सगळें कितें आहा तें हांगासरलें बंद करपाक जाय. ताका लागून हांव हें झगडटां आनी हांव ह्या पेडणेकारांक, आमच्या पेडणेकारांक न्याय हो दिवपाक तयार आसतलो. आयज हांव खासदारा कडेन गेला, फाल्यां जाय जाल्यार CMा कडेन वयतलो ही तक्रार घेवन. पूण हे हांगासरलें कितें आसा तें बंद करूंक लायतलो म्हणजे लायतलो हें हांव वचन दितां तुमकां सगळ्यांक. आनी हांव जनते पेडणे मतदारसंघाच्या
जनतेच्या सेवेक आसतलो, जनतेची सेवा करतलो इतकें सांगता. देव बरें करूं.